देवा तुझे उतर आयकूंच्या आनी उतराचो अर्थ नियाळून तुजी आशिर्वादां घेवंक हांगासर आसून हो दैवीक संदेश पळोवच्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. तुझे उतर आयच्या तांच्या जिविताक उजवाड जावं, आयच्या तांच्या वावराक प्रेरण जावं, तांच्या भलायकेक वखद जावं, तांच्या मोतीचें समाधान जावं, तांच्या काळजाचो संतोष जावं. देवा हे कार्यक्रम वीक्षण करच्या हर एका तुज्या भुरग्यांक तुज्या विशेष आशिर्वादांनी बर. आमेन. आतां देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. आपणाक सतमणतेल्या जुदेवांक जेजून सांगलें, म्हज्या उतरांक काल जावन तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिश जातल्यात. सत तुमी जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. तांणी तांकां जाप दिली, आमी अब्राहमाचे संततीचे, कोणाय मनशांचे आमी केदींच गुलाम जाल्ले ना. तर आमकां सुटका मेळटली म्हूण कशें तें तुवें म्हणचें? ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण फातक आदारता तो फातकाचो गुलाम. गुलाम एका कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्हय, पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो आनी भुरग्यांनो, काल आज आनी फाल्यां सकाळांकय रजेचो दिवस म्हणटा आसतना प्रत्येक तरान भुरग्यांक भोव संतोश. इस्कॉलाक सदां इस्कॉलाक वेच्याक सुटका मेळ्ळी न्ही म्हणून. वावराक वेतेल्या वावराड्यांक एक थोड्या दिसांची पुरसोत, कित्याक वावरांत हांव इल्लीशी सुटका मेळ्ळी न्ही. साबार जण उद्गारतात, बाबा एक थोड्या दिसांची पुरसोत मेळ्ळी, सुटका मेळ्ळी. वय, सुटका स्वतंत्र आमकां संतोष दिता, आनंद दिता, उल्हास करता. आज आमचें भारत राष्ट्र गणराज्य दिवस, पर्जेराज दिवस ह्या संविधानाचो जल्म दिवस आचरण करता. भारतांत आसल्या सकळी लोकांनी आपलें स्वतंत्र खरें जावन आपल्या जिवितांत अणभव करीसय म्हणल्या उद्देशान संविधान रचलें. संवसारांतलें भोव फामाद हें संविधान. हें संविधान हर एका मनशा व्यक्तीक गौरव दिवंक, मनशा स्वतंत्राक गौरव दिवंक आमकां शिकयता. तरी कितल्या मट्टान हें संविधान आमकां खरें स्वतंत्र दिवंक शकलां? कितले जण आमच्या भारत राष्ट्रांत खरें स्वतंत्र जोडूंक पावल्यांत? थोडे कडेन चलता अत्याचार आनी थोडे कडेन गुंडागिरी. थोडे कडेन चलता भयोत्पादन आनी थोडे कडेन हिंसा चळवळी. ह्या कुशीन भ्रष्टाचाराचो देंवसार आनी एका कुशीन वस्तूंच्या म्हारगायेचो वेवहार. आनी हांच्या मदें मनीस कचरता, हाक बोब मारता, आमकां सुटका दिया म्हूण बोब मारता. तर मोगाचेनो, खरें स्वतंत्र खंय आसा? खंयच्यांत खरें स्वतंत्र आटापण आसा?
हे स्वतंत्र हांवें आनी तुमी कशें जोडयेत म्हणून आयचें वाचप आमकां प्रेरण दिता, आमकां जाणवाय दिता. जो कोण पातक आदारता तो पातकाचो गुलाम. पातक जावन आसा एक बंदड, एक गुलामपण. ही बंदड देवसाराची आनी मनीस आपल्या स्वार्थान, आपल्या अज्ञानान ह्या बंदडेंत, ह्या गुलामपणांत शिरकला. पवित्र पुस्तकांत, उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता त्या स्वरूपान घेवेक म्हळें हे फळ तूं काशी जाल्यार तुमी देवा सारकीं जातल्यात. आनी तांणी तें फळ केलें आनी परिणाम जावन पातक ताणें आदारलें आनी संवसाराक मरण आयलें, गुलामपण आयलें. स्वतंत्र तांणी होगडावन घेतलें, देवाची कृपा तांणी होगडावन घेतली. संवसारार कश्ट म्हणलें गुलामपणी आयलें. वय देवसार सभार संगती खरें स्वतंत्र दिता म्हणून बसयता आनी भाणयता आनी नकली संवसारांत मनशांक लिपयता. तरी जेन्ना आमी असल्या झाडांत शिरकता थवळू आमकां कळीत जाता आमी स्वतंत्र होगडायला म्हणून, आमी गुलामपणांत शिरकल्या म्हणून, आमी देवसाराच्या जाळींत शिरकल्या म्हणून आमकां कळीत जाता. वय देवसाराच्या बुलवण्याक आज मनीस गुलाम जाला. मनीस गुलाम जाला विविध संगतीचो, लेखावर तो मोग दुडवाचो ग्रेस्तकायेचो, लेखावर तो हरबसो संवसारी वस्तूंचो आनी स्वभायेचो, लेखावर तो हुस्को आपलो जीव, आपली कूड पोसचो आनी सांबाळचो. अशें मनीस गुलाम जाला, बंदडेंत शिरकला. दुसऱ्यान मनीस गुलाम जाला पातकाचो. संवसारार पातकच ना. पातक केल्यार कितें जाता असलें चिंताप मनशांतय लोकांतय वाळटा. आनी अशें देवसार मनशांकच आपल्या मुठींत घेता आनी तांकां बंदेंत घालता. तिसऱ्यान मनीस गुलाम जाला, मनीस बंदडेंत भरला अधिकाराच्या. अधिकाराचो गुलाम जाला. अधिकार मनशाक कुरडो करूंक शकला आनी ह्या मरिफात मनीस अक्रम आदारूंक शकला. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, खंयसर आसा खरी सुटका, खंयसर आसा खरें स्वतंत्र. पवित्र पुस्तक आतां वाचलें देवाचें उतर आमकां सांगता, पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. वय देवाचो पूत जेजू मात्र खरें स्वतंत्र म्हाका तुमकां दिवंक शकता म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. आमकां सोमेस्ताक खरें स्वतंत्र दिवच्याक तोच जेजू ह्या संवसाराक येवणांगी. आमकां सोमेस्ताक खरें स्वतंत्र जोडून दिवच्याक आपुणूच त्या कुर्सार उमखळोवणांगी. आमकां खरें स्वतंत्र दिवच्याक आनी आमकां सर्गींच्या स्वतंत्र राज्याचे खरें वारेस्तार करच्याक तो जिवंत जावनांगी. वय जेजू खरें स्वतंत्र जोडून दिता. कोणी मनशान जोडिना तसलें, कोणी व्यक्तींनी खंयच्या वस्तूंनी दिवंक शकना तसलें खरें स्वतंत्र जेजू आमकां दिवंक शकता. देव आपल्या पुता जेजू मरिफात बसयता आनी खरी सुटका, खरें स्वतंत्र आपणावंक आयचें देवाचें उतर जेजूस आमकां आपोवणें दिता. तर मोगाचें न्हू, हें खरें स्वतंत्र हांवें आनी तुमी कशें आपणावयेत. पयल्या सुवातेर देवाचें उतर आमच्या सुटकेचें हातेर. देवाचें उतर आमच्या सुटकेचें हातेर. आतां आमी आयकल्ल्या देवाच्या उतरांत आमी जाणा जाता, म्हज्या उतरांक काल जावन तुमी चलशात जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली. देवाचें उतर सुटकेचें हातेर म्हूण आमी सांगलें. जशें एका देशाक राजकीय स्वतंत्र मेळचें तर विविध रितीचीं हातेरां गरजेचीं,
पूण आमकां आत्मीक स्वतंत्र मेळचें तर, आमच्या जिविताचें खरें स्वतंत्र मेळचें तर बळादीक हातीर जावन आसा देवाचें उतर. आनी हें देवाचें उतर हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत आमी आयकता, 2 दरींच्या तालवारी बळी कातरूंक शकतात असलें. वय देवाचें उतर आमच्या जिवितांत जें कितें बंदड आसा तें कातरता आनी स्वतंत्रतायेचो मार्ग म्हाका तुमकां दाखयता. देखून देवाचें उतर आमकां सुटकेचें हातीर. दुसऱ्या सुवातेर देवाचेर भावार्थ आमचें खरें स्वतंत्र. एक स्वतंत्र व्यक्ती मात्र मोगाच्या बाबांनो आनी बेनीनो देवाचेर स्वतंत्र दवरूंक शकता. एक व्यक्ती भावार्थ नासलेलो खरें स्वतंत्र आपणावंक साध्य ना. हें वर्स भावार्थाचें वर्स आनी पाप साहेब भावार्थाचें वर्स उक्तावण करन भावार्थाचो दारवाटो म्हणलें पत्र पवित्र सभेक पाठोवन म्हणटा, आमी ह्या दारवोट्यांतल्यान भितर सरल्या. वय आमी ह्या दारवोट्यांतल्यान भितर सरल्या खरें स्वतंत्र आपणावच्याक. जेन्ना आमी ह्या दारवोट्यांतल्यान भितर सरता आनी ह्यो दारवोटो आमकां सस्नाच्या जिविताक मरणा मरिफात सस्नाच्या जिविताक आमकां आपोवन दिता. आनी हें सस्नाचें जिवीत जावन आसा खरें स्वतंत्र. आनी हो भावार्थाचो दारवोटो आमकां प्रेरण त्या खऱ्या स्वतंत्राक. वय असलो भावार्थ आमचे थंय रुता करूंक जेजू आमकां आपोवण दिता. तिसऱ्या सुवातेर स्वता नितीचें जिवीत खऱ्या स्वतंत्रतायेक प्रेरीत. स्वता नितीचें जिवीत खऱ्या स्वतंत्रतायेक प्रेरीत. वय जेजू हाच्या सुवातेन म्हणटा, सत तुमी जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. फोटी मनशाक फोटी जावूंक प्रेरण दिता शिवाय आमकां खरें स्वतंत्र दिना. पूण सत मात्र खरें सुटका दिता. वय सत उलय आनी सत आमकां खरें स्वतंत्र दिवंक शकता. पवित्र पुस्तकांत ही सतां आसात आनी ही सतां आमी जाणा जाता. सताचें नितीचें जिवीत आमी जियोंक प्रयत्न करता तवळ खऱ्या स्वतंत्रक आमी वेंग मारता. आनी निमाणें पातकीची बदला खरें स्वतंत्र आपणाया. जेजून ह्या संवसाराक येता आसतना म्हणली उतरां पातकीची बदला. कित्याक तो जाणा आसलो पातक आमकां गुलामपणाक लोडटा. पातक आमकां आमच्या देहांतलें आत्मीक स्वतंत्रपण होगडायशें करता. देखून तो म्हणटा पातकीची बदला. देवाचें राज लागीं पावलां, स्वतंत्रतायेचें राज लागीं पावलां. आनी हें स्वतंत्रतायेचें रास आमचें करूंक स्वतंत्र आपणावंक आमकां आपोवण दिता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां हांवें सांगलें देवाचें उतर आमच्या सुटकेचें हातीर. देवाचेर अखंड भावार्थ आमचें खरें स्वतंत्र. सता नितीचें जिवीत खऱ्या स्वतंत्रतायेक प्रेरीत आनी पातकी जिणयेचें बदलावण खऱ्या स्वतंत्राचें आमंत्रण. तर आमी आमच्या चालत्या जिवितांत प्रत्येक तरान खरें स्वतंत्र आपणावंक आमी प्रयत्न करया. ज्या खंयसर पातक आसा थंयसर स्वतंत्र ना. ज्या खंयसर देवसर आसा थंयसर स्वतंत्र ना. पूण खंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा आनी खंयसर देव आसा थंयसर स्वतंत्र आसा. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हें दैवीक उतर विक्षण करच्या तुमी तें खरें स्वतंत्र ह्या सकाळच्या वेळा तुमच्या काळजांत तें राज करून दी, तुमच्या जिवितांत तें राज करून दी. आनी ह्या अशें आमी देशाचे मात्रणी, पवित्र सभेचे मात्रणी, देवाच्या राजाचे स्वतंत्र व्यक्ती जावन जियोंक आमकां आदार जावन दी. पवित्र सभेंत मुरी माय जावन आसा स्वतंत्रतायेची देख. आनी ह्या स्वतंत्रतायेक लागून तिका देवाची आवय जावचें भाग फावो जालें. देवा सांगता संतोष भोगचें भाग फावो जालें. तीच मोरी माय आमकां आमच्या स्वतंत्रतायेक प्रेरीत जावन दी. कित्याक ती आमच्या कुटुंबाची शारोतेन. ह्या वखदां तें खरें स्वतंत्रताय आपणावच्या खातीर आमी मागया. मोगाचेनो, आज पवित्र सभा भाग्यवंतो तिमोथी
आनी ती ताचें फेस्त आचरण करता. धर्माध्यक्ष ते पवित्र सभेक खरें मुखेलपण दिल्लें. पवित्र सभेक खरें स्वतंत्रपण जोडूंक प्रत्येक तरान लोकांक देवाचें उतर आयकून आपलें खरें स्वतंत्रपण जोडूंक प्रेरीत केल्ले ते तांची ससाई आयच्या दिसा विशेष रितीन आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोव दयाळ बापा, तूं जावन आसाय आमची खरी स्वतंत्रताय, आमची खरी सुटका. तूं जे थंय आसा संपूर्ण समजणी आनी संपूर्ण सुटका, ही स्वतंत्रताय आमचे थंय आमी अणभव करूंक तुज्या उतरान, तुज्या दैवीक कृपेन आमकां प्रेरीत कर. आयच्या दिसा भारत राष्ट्र ताच्या परजे राजाचो दिवस आचरण करता आसतना हर एका अधिकाऱ्यांक, हे राज्य चलोवन वरच्या सर्व मंत्र्यांक, हे राज्य चलोवन वरच्या सर्व मुखेल्यांक तुज्या आशिर्वादान बर. अधिकाराच्या बंदडेक सांपडानासता आसतना, भ्रष्टाचाराच्या बंदडेक सांपडानासतना, पगार लोकांच्या सेवेच्या स्पिरितान बरोवन लोकांक खरी स्वतंत्रताय वळखून घेवंक आनी ती अणभव करूंक तांकां तुज्या कृपेन बर. देवा, भारत राष्ट्रा खातीर मागता आसतना ह्या भारत राष्ट्रांत कितलोसो लोक भियाच्या वातावरणांत जियेता. तसल्यांक तुजे कृपेचें बेसांव घाल. खरें स्वतंत्र तांच्या जिवितांत अणभव करूंक आनी हर एका दिसा तांचें जिवीत संतोशान जियोंक तूं प्रेरीत कर. आनी हांगासर जमलेल्या आम्हा सुमेस्तांक तुज्या विशेष आशिर्वादान बर. कित्याक तुजें आशिर्वाद स्वतंत्रतायेचें बेसांव, तुजें आशिर्वाद स्वतंत्रतायेचें तारण, तुजें आशिर्वाद स्वतंत्रतायेक प्रेरण. ह्या तुज्या आशिर्वादान आयच्या दिसाचो वावर आमी करूंक, आयच्या दिसा आमी करच्यो हर एक वावर, हर एक करणी तुज्या मोगान करूंक आमकां तूं प्रेरीत कर. हांगासर आसल्या सर्व भुरग्यांक, सर्व युवसनाक, कुटुंबाच्या वडिलांक, कुटुंबाच्या सान्यांक आनी विशेष रितीन आयच्या दिसा पिडेशिडेनी कश्टांच्या बंदडेंत आसच्या लोकांक भलायकेची सुटका तूं दी. मतीची जाणवायेची सुटका तूं दी. कुडीचो संतोशाची सुटका तूं दी. आनी अशें तांचें जिवीत तूं आशिर्वादान बर. आनी अशें मोगळा जेजू आमच्या जिवितांत खरें स्वतंत्र आपणावंक तुज्या पुता जेजूच्या कृपेन आमकां बर. सो जियेताय आनी राजवड चलयताय सस्तांच्या सस्तांक. आमेन.